देवाच्या दोंगरार चडुया, ताच्या मंदिरान जमुया. देवाच्या दोंगरार चडुया, ताच्या मंदिरान जमुया. सर्वेस्पराचो पर्वत, सोदोंगरा परस स्वर्ग. सर्वेस्पराचें मंदीर सगळ्या परस स्वर्गें. देवाच्या दोंगरार चडुया, ताच्या मंदिरान जमुया. देवाच्या दोंगरार चडुया, ताच्या मंदिरान जमुया. मोगाच्या भाव भयणीनो, सगल्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो. तुमकां देव कृपा दिवं. आनी लोकसंपर्क साधना वरवीं ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानान वांटो घेवंक तुमकां सगल्यांक जेजूच्या नांवान माय मोगाचो येवकार. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्मेचे नांवी. आमेन. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. मोगाच्या बाबा भयणीनो, फाल्यांच्या दिसा पवित्र सभा बागयन जोकीम आनी आना ह्या जेजूच्या शापाय शामायची परब सुमरुमता. हें मनान धरून आयचो दीस खेरीत भाशेन आमच्या पाप साहेबान विश्व शापाय शामायचो आनी जाणट्यांचो दीस असो ताणें परगट केल्लो आसा. खेरीत भाशेन आमची शापाय शामाय, आमची जाणटी जावन आसात आमकां देवाची देणी. खेरीत भाशेन ह्या वर्साचो विशय आमकां उगडास कोत्ता, आमचे शिराव जेजू आमच्या सांगाता आसा. आनी खेरीत भाशेन आमच्या शापाय शामाय जाणट्या उदेशी तो आमच्या सांगाता आसा. आनी जे भाशेन जेजू एमावसाचे वाटेर चलतल्या शिसां बरोबर तो चल्लो, तेच भाशेन आमच्याय जाणट्या शापाय शामायच्या सांगाता आमी चलची गरज. तांच्या देण्या खातीर देवाक आमी आर्गां दितना तांचो आमी मोग करूंक, तांची आमी निगा घेवंक, तांच्या सांगाता आमी चलूंक, तांची जाणवाय, तांचो अणभव आमकां गिरेस्त कोत्ता. हें मनान धरून सदांच तांची बरी बूद आमी आयकून तांचे प्रमाणे चलूंक आमकां देवाची कृपा, देवाचें बळ ह्या मिसांत मागुया. आनी आमच्या शापाय शामायक तांकां राख आनी सांबाळ म्हूण, जी मरून गेल्यान तांकां सर्गीची शांती फावो कर म्हूण ह्या मिसान देवा लागीं खतखत्यान मागुया. आनी आमची भेट देवाक मानता तसली जावं. पयली सुवातेर आमी सगळीं पातकी म्हूण ओळखून आमच्या पातकांची दूख धरून खालतिकायेन देवा लागीं बोगसणें मागुया. सगळीं बरोबर म्हणुया, हांव पातकी सर्वविदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान सारून, वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो भोव अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत सदांच आंकवार मारी, सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पवित्र देव आमची काकलूत करूं आनी सगळीं आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोम्या काकूत कर. Maneva, utsorgiani shanti tachaista sosari, sorvesvara deva, sorgicharaya, sorgovedar deva, deva baba, somit namaskar korta, amit kadir vasta, तुझ्या वैभवापासून आमी तुका वाखाणटा. मोयमा देवा, उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी, सोन्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा देवाचे शेवी, तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकलूत काकलूत कर. तूं बापाच्या उस्त्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. मोयमा देवा, उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी, कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती, देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर, मोहिमा देवा, उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. आमेन. प्रार्थुया. देवा, तुजेर पातयेतल्यांक तूं सांबाळटाय, तुजे विणें कितेंच पवित्र न्हय, कित्याकूच मोल ना. अदीक अदीक तुजी काकलूत आमकां दाखय आनी आतांच तावन आमचें काळीज सदांकाल तोखतल्या देण्याचे दवरच्याक सरतल्या वस्तूंचो ह्या जिवितान फावो तो उपयोग करूंक तूंच आमकां वाट दाखय आनी तेच वाटेन आमकां चलोवन व्हर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या ससनांक. आमेन. राजांच्या दुसऱ्या पुस्तकावेलें वाचप. त्या दिसांनी बाल शालिशा तावन एकलो मनीस प्रथम फळांचे उंडे, जवाच्यो 20 भाकऱ्यो आनी गोट्यां सयत हरवीं कणसां घेवन देवाच्या मनशाक दिवंक आयलो. एलिजेवान म्हळें, तें लोकांक खावंक दी. पूण ताच्या सेवकान प्रतिपाळ केलो, 100 दादल्यांक हांवें कशें वांटून दिवं? ताणें आनीक एक पावट सांगलें, तूं तें लोकांक दी, कित्याक सर्वेस्पोर अशें सांगता, ती खातली आनी आजून उरतली. ताणें तांकां वाडलें आनी खावन जातोच सर्वेस्परान सांगलेले प्रमाणे आजून उरलें. देवाचें उतर. देवाचें व्हड उपकार. आमचो सबाब, तुजो सदोळ हात उगडून सर्वेस्परा तूं आमकां धादोशी करताय. म्हणुया, तुजो सदोळ हात उगडून सर्वेस्परा तूं आमकां धादोशी करताय. तुवें रचलाय तें सगळें तुका दिनवासूं सर्वेस्परा, तुजें भक्त तुजें वंदन करूं, तुजी राजवटेची मोहिमा गाजोवं आनी तुजी पदवी परगट करूं. जबाब तुजो सदोळ हात उगडून सर्वेस्परा तूं आमकां दादोशी करताय. समेस्तांचे दोळे विस्वासान तुजेरूच लायलेले आसात. सगळ्यांक तूं फावो त्या वेळार पोसवण दिताय. तुजो सदोळ हात उगडून वांटाय आनी सगळ्या रचनाक दादोशी करताय. जबाब तुजो सदोळ हात उगडून सर्वेस्परा तूं आमकां दादोशी करताय. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगळ्योच प्रमाणीकपणाच्यो आनी सगळ्यो ताच्यो कन्यो मोगाच्यो. आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक खऱ्या मनान उलो मारतात तांकां सर्वेस्पर सदां लागींच आसाय. जबाब तुजो सदोळ हात उगडून सर्वेस्परा तूं आमकां दादोशी करताय. वैगुंत पावलून एफेसकारांक बरयल्ले चिटी वेल्यान वाचप. बाबा भयणीनो, हांव सुम्याचो कैदी तुमच्या लागीं मागतां, तुमच्या आपणाक सोंपता तसलें तुमचें जिवीत जावं दी. सदांच कार्तीर जायात, दुलोप सुचणकायची एकामेका मोगान संस्तात संवसार आत्म्यान दिल्लो एकवट शांतीच्या बांदपासान सांबाळूंक तुमच्यान जाता तितले उपाय घेयात. तुमकां आपयल्यात तेन्ना एकाच बरवंशान तुमकां आपयल्यात. तशेंच एक कूड आनी एक आत्मो आसा, एक सोमी, एक भावार्थ, एक स्नान, एक देव, सगळ्यां वयर, सगळ्यां भितर, सगळ्यां सवें आसा तो समेस्तांचो बाप. देवाचें उतर हें. देवाचें वडोपकार. सर्वेस्पराक सोयसूर, सर्वेस्पराक सोयसूर, सर्वेस्पराक सोयसूर, सर्वेस्पराक सोयसूर. एक व्हड प्रवादी आमच्या मदें उपजलो आनी देव आपले पोरचेक मेळूंक आयलो. सर्वेस्पराक सोयसूर, सर्वेस्पराक सोयसूर, सर्वेस्पराक सोयसूर, सर्वेस्पराक सोयसूर. सर्वेस्पोर तुमची सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवांव परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका आसूया. जेजू गालिलियाच्या वो तिबेरेसाच्या दर्याचे पलतडी गेलो आनी लोकांची उरपून ताचे फाटल्यान गेली, कित्याक पिडेवंता खातीर ताणें केल्ल्यो कुणा तांणी देखल्यो. जेजू दोंगरार चडलो आनी आपल्या शिसा सांगाती थंय बसलो. जुदेवांची पास्काची परब लागीं पावलोली. आपले दोळे उखलून आनी लोकांची व्हड उरपूंच आपणाशी येता ती पळोवन ताणें फिलिपाक म्हळें, ह्या लोकांक खावंक दिवंक खंय वचून आमच्यान उंडे घेवंक जायत? ताची परिक्षा करूंक ताणें अशें म्हणलें, कित्याक आपूण कितें करतलो आसलो तें तो बरो जाणो आसलो. फिलिपान ताका जबाब दिलो, एक एकल्याक इल्लोसो कुडको पडटलो जाल्यार 200 दिनाराचे उंडे तांकां पावचे नात. ताच्या शिस्सा मदल्या एकल्यान, आंद्रे, सिमाव पेद्रूच्या भावान ताका म्हळें, हांगासर कोण एकल्या भुरग्या लागीं 5 उंडे आनी 2 मासळ्यो आसात, पूण इतल्या लोकांक ते खंय पावता? जेजून म्हळें, लोकांक बसयात. ते सुवातेर जायते तोंड आसले म्हणटच लोक बसलो. दादलेच सुमार 5000 आसले. तेन्ना जेजून उंडे घेतले आनी देवाक दिनवासून बसलोल्यांक ते वांटले. तेंच परी मासळ्योय घेतल्यो आनी वांटल्यो. तांकां जाय तितले वांटून दिले आनी ती धादोशी जातूच ताणें आपल्या शिसांक म्हळें, कुडके उरल्यात ते एकठांय करात, कांयच इबाड जावं न्हय. देखून ताणें खावन जातूच जवाच्या 5 उंड्याचे उरलेले कुडके तांणी एकठांय केले आनी अश्यो 12 पांटल्यो भरल्यो. ही ताणें केल्ली कुणा लोकान देखली तेन्ना तांणी म्हळें, संवसारान येवचो आसा तो प्रभाती दुबाव विरेत होच तो. ती येवन आपणाक बोडान व्हरून राजा करतली आसली म्हूण जेजू जाणो आसलो. देखून तो कडसरून आपूण एकलो नव्यान दोंगरार गेलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ इश्टानो, आयज आमी शेपाय शेमायचो आनी जाणट्यांचो पयलो विश्व दीस समोर उरता. फाल्यांच्या दिसा आमी बायगुवंत आना आनी बायगुवंत जोकी हाची परब आमी समोर उरतले. आनी ह्या समयार पापसाय फ्रांसिसान जुलय म्हयन्याचो चवथो आयतार, आयचो आयतार आमकां खेरीतपणी शेपाय शेमायक आनी जाणट्या पासत भेटयला. इश्टानो, जेन्ना हांव राशल सेमिनारींत म्हजें देवशास्त्राचें शिकप करतालो तेन्ना आमी सोनवारा दिसा, दर सोनवारा दिसा आमी मडगांवच्या आजिलांत भेट करूंक वेताले आनी थंयसर आसलेली जाणटी सुमानभर आमची वाट पळोवन आसताली. थंय वावुरतल्यो नर्सी आमकां सांगूंक लागल्यो, ब्रदर तुमी येतात त्या दिसा सगळीं नितळ जातात, तांची आंतरूण साफ करून ब्रदर हांगा बसतलो अशें म्हणून ती कपडे निटायर घालून ती रावतात. इश्टानो, जेन्ना आमी तांचे भेटेक वेताले तेन्ना आमी तांकां पयशे दिनासलेले, तांकां खावपाच्यो वस्तू व्हरोन आसल्यो, आमी फकत आमचे वेळ तांच्या सांगाता सारताले. थोडी आसली तांकां उलोवपाक जाय आसलेली. माय आमी सिमनारीन शेत लायलां इतलेंच सांगल्यार पुरो, शेत लावपाचेर आमकां क्रॅश कोर्स मेवतालो. थोडीं जाणां आस्त्या तोंडान आमकां येवकार दिताली जाल्यार पूण ती चड उलयनासलेली. माय तूं कशी आसा? हांव बरी आहा, इतलेंच, ताचे भायर आनी उलोवप ना. आमचे लागीं ती फकत वेळ सारूंक सोदताली, आमच्या आसण्यान ती रावंक सोदताली. इश्टानो, अशेंच कितें आमकां आयच्या शुभ वर्तमान आयकूंक मेळटा. जेजू आपल्या शिसा सांगाती वयर दोंगरार चडून वेता आनी लोक तांच्या फाटल्यान ताचे सोदीक येता. कित्याक लोक ताच्या फाटल्यान कित्याक येतालो? पयशाक लागून, जेवणाक लागून ना, जेजूच्या आसण्यान ती रावंक सोदताली. पूण जेजू न्हयच तांचें ओथमीक जेवण पूण तांचे कुडीचोय पोसण तो करता आनी उंडे आनी मासळी घेवन तो देवाक दिनवासता, लोकांक वांट्टा आनी ह्या वरवीं तो 5000 लोकांची भूक मारता. इश्टानो, पाप साहेब फ्रांसीस शेपाय शेमायचो आनी जाणट्याचो पयलो विश्व दिसा समयार संदेश दिवन आमकां म्हणटा, जाणटी आमकां उगडास करता की म्हातारी पिराय जावन आसा एक देणें, आमी आनी शेपाय शेमाय जावन आसात एक बंधून, अ लिंक, वेगळ्या पिंडकां मदें आपल्या जिविताचो अणभव दुसऱ्यांक ती वांट्टा. जाणट्याची आनी जाणट्यांनी जिविताचो अणभव दुसऱ्यांक वांटूंक जाय आमकां हें पवित्र पुस्तकांतूय मेळटा. दुसरे समृद्धीच्या पुस्तकांत चवथ्या आवेस्वरान मोयसेस इस्रायलाच्या जाणट्यांक शिडकायता, चोत्रायन रावात, तुमच्या दोळ्यांनी तुमी देखल्यात त्यो वस्तू विसरूं नाकात आनी आख्ख्या तुमच्या जिवितांत तुमच्या काळजांतल्यो त्यो भायर सरूंक दिवं नाकात, पूण त्यो तुमच्या भुरग्यांक आनी तुमच्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक ते कळीत करात. इश्टानो, हांव शेपाय शेमायचेर नियाळ करतना म्हज्या जेजूची शेपाय शेमाय विसरूंक जायना. बायगिवंत आना आनी बायगिवंत जोकी. आमकां पवित्र पुस्तकान तांची खबर मेळना, पूण प्रोटो इव्हँजेलियम ऑफ जेम्स ह्या बरोवपान आमकां बायगिवंत आना आनी बायगिवंत जोकी हांचें जिवीत आमकां मेळटा. आमच्या इगोर्जेच्या साकिस्तीन बायगिवंत आना आनी आंकवार मारयेची एक सोबीत मुर्ती आसा, ती हांव तुमकां दाखोवंक सोदतां आनी ह्या कारणाक आमी ती आल्तारा फुडल्यान दवरल्या. बायगिवंत आना बसून मारयेक कितें शिकयता, ते कितें शिकयता जायत, देवाची सोमूर्त तिका शिकयता. ओत्मीक आनी नैतीक मुल्यां आपल्या जिवितांत पाडूंक आपल्या जिविताच्या अणभवा वरवीं ती मारयेक शिकयता आनी ह्या वरवीं दुसरे समूर्तींत दिल्ली मोयजेसाची आज्ञा ती पाळटा. तशेंच मारिया उमेदीन आपल्या आवयच्या कुशीक उबी रावन तें शिकता, ताचें आयकता, चीत दिवन आयकता आनी आयकल्लें तें पूर्णपणी तें आपल्या जिवितांत पाळटा. इश्टानो, ह्या वरवीं बायगिवंत आना आनी आंकवार मारिया जावन आसा एक नमुनो पिंडके मदें संबंद चोणूंक आमच्या जाणट्याचे अणभव आमच्या अणभवा वरवीं आमी शिकूंक. तर इश्टानो, आयचो सेवातोर आमकां आमच्या शेपाय शेमायचो आनी जाणट्याचो उगडास करूंक आमकां उलो करता. जायते फावटी आमी कांय कारणाक लागून आमच्या शेपाय शेमायक आनी जाणट्यांक आमी आजिलांत घालता, नाजाल्यार ते घरा आसतना देखून आमी तांकां वेळ दिनात. ती दोळ्या मुखार आसुनूय आमी आमच्या मोबायल फोनाचेर आमी गुल जाल्ले आसता. ती कांय उलयना, मोन्या भाशेन बसता, तांचे सांगाता बसूंक म्हाका वाज येता अशें थोड्यांचें धोरण जायत. पूण उगडास दवरात, तांकां फकत आमचे पयशे नाका, तांकां फकत खावपाच्यो वस्तू नाका, तांकां जाय आमचो वेळ, आमचो मोग, आमचें आसणें. उगडास दवर, देवाची खुशी जाल्यार एका दिसा आमी देखून त्याच पावंड्यार पावतल्या. म्हातारी पिराय आमच्या सगल्यांच्याय जिवितांत येतली आनी लुकाच्या शुभवर्तमानांत सव्या आवेस्वरान जेजू आमकां शिडकायता, ज्या मापान तूं दुसऱ्यांक दिता त्याच मापान देव तुमकांय फारीक करतलो. तर आयच्या दिसा आमी खेरीतपणी आमच्या शेपाय शेमाय सांगाता, आमच्या जाणट्या सांगाता आमी वेळ सारुया, तांचे भेटीक आमी वचुया. ह्या कोवीड पिडेक लागून आमी तांकां भेटूंक जायना जायत, पूण फोन करून वो व्हिडियो कॉल करून आमी तांच्या सांगाता वेळ सारुया. मोगाळ शेपाय शेमायनो आनी जाणट्यानो, आयज पाप साहेब फ्रांसीस खेरीत भाशेन तुमकां एक खासगी संदेश दिता. ताचो संदेश हांव तुमचे मुखार दवरता. तो म्हणटा, मोगाळ शेपाय शेमायनो आनी जाणट्यानो, ह्या कोवीड-19 पिडेक लागून आमकां जायते सोंसचें पडलें आनी आजुनूय आमी सोंसता. थोडी तुमी पिडेन पडल्या, थोडी संवसार सोडून गेली, थोड्यांचो लागशिल्लो मोगाचो सोडून गेलो आनी आमी एकसुरी कशी जावन ह्या एकसूरपणांत कितलोसोच काळ आमी रावल्या. ह्या वेळार आमी सोंसता ते देवाक थावे आसा. आमकां एकसूरपणाची भावना येतात तेन्ना तो आमकां लागीं दवरता. तो आपल्या दुतांक आमचेशी धाडून आमकां ह्या एकसूरपणांत सांगात दिता. ही दुतां जावन आसा तुमची नात्रां, हेर फामिलीचे वांगडी व तुमच्या जिवितांत तुमी जोडून घेतलेली इश्टां. मोगाच्यानो, तुमच्यान घडटा जाल्यार दर दिसाक शुभ वर्तमानाचें एक पान वाचूं येता. स्तोत्रांनी तुमच्यान मागणें करूं येता वो प्रवाद्यांची पुस्तकां तुमच्यान वाचूं येता. ह्या वरवीं पवित्र पुस्तका वरवीं आमकां देवाची येवजण आमच्या जिवितांत आमकां कळून येतली. तुमी जाणटी म्हूण देवाचे येवजणेन तुमकां स्वात ना अशी चिंतिनाकात. हांवूय म्हातारे पिरायेर पावलां आनी म्हज्या रिटायरमेंटाची पिराय लागीं पावलोली तेन्ना देवान म्हाका रोमाचो बिस्प आनी पाप सायब कसो विचून काडलो. देवाची येवजण ती. ह्या खातीर निराशी जायनाकात. जेजू तुमच्या सांगाता आसा. देवाची येवजण तुमच्या जिवितांत पाडून सदांच फुडें पावल मारात. देवा तुमचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालून. ही जावन आसली आमच्या पाप सायब फ्रांसिसाची उतरां. इश्टानो, ह्या वेळार जेन्ना जेजू खरेपणी ह्या आल्ताराचेर हाजीर जातलो तेन्ना आमच्या शेपाय शेमायक, आमच्या जाणट्यांक आमी ताच्या हातांत घालुया. सगळे तांचे सूख दूख, तांचे कोश त्रास खेरीतपणी ताच्या एकसूरपणा वेळार तांकां सांगात आनी दुखा वेळार बुजवण आमी मागुया. तशेंच मेलोल्यांक सोर्गींचें सूख आनी जिवी आसतल्यांक भलायकी आमी मागुया. आमेन. देवाच्या उतरांतल्यान आमचे बाबार्थाक उजवाड मेळ्ळा. होच बाबार्थ आमी सगळीं सांगाती उचारुया. सत मानता देवाक, सरपरवेदार बापाक, सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक तशें एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवी संभवलो, आंकवार मारये थावन जल्मलो, पोंस पुराता खाल ताणें खोस सोंसले, ताका कुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निगिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो शिवून जालो, स्वर्गार चडलो, सरपरवेदाराक देवा बापाच्या उसव्याक बसला, थंय थावन जिवी आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. मोगाळ बाबा भयणीनो, देव आपल्या भुरग्यांचें मागणें आयकूंक सदांच तयार आसा. हे वेळार आमची मागणी देवा सभे मुबारतना एके खेरीत भाशेन आमच्या शापाय शामायचो जाणट्यांचो आमी उगडास करुया. तांचे खातीर खेरीत भाशेन मागुया. पवित्र सोबेच्या वडिलांनी देवा उतराचे आनी उंड्याचे मोडणे वरवीं भावार्थ्यांक भोव करून शापाय शामाय आनी जाणट्यांक ताच्या अस्कतायेच्या वेळार कुडी आत्म्याचो चरो तांकां दिल्यार पुलो म्हूण देवा लागीं मागोया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. देसाच्या फुडाऱ्यांनी आनी राजकारभार चलयतल्यांनी बारीकसाणेन पोरचेच्यो मुळाव्यो आनी म्हत्वाच्यो गरजो कितें तो वळखूंक आनी खेरीत भाशेन शापाय शामायच्यो आनी जाणट्याच्यो गरजो वळखून सगल्यांक गरज तो आदार पावतो केल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. हे वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्या आमा समेस्तांनी मिसा बलिदानाचे कृपेन आनी घोटायेन समाजाच्या बरेपणा पासत वावरून उदीक आधुनीक प्रवादी जावंक आनी आमच्या शापाय शामायक आनी जाणट्यांक तांचो दीस आयज समोरमून तांच्या जिवितान नवी उमेद भितर सरूंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. कोवीड-19 हे महामारीक लागून जायतो लोक संकश्टान सापडला. हे पिडा वेगींच नपयत जावंक, पिडेवंतांक भलायकी मेळूंक, तांचो सांबाळ करतल्यांक बळ मेळूंक आनी मेलोल्यांक सासणाची सवस्काय दिवंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. सुर्गीचे मोगळ बापा, उंड्या सोऱ्याच्या दाना बरोबर आमची किरकोळ खालती मागणी हे वेदीचेर आमी दवरता. आमच्या मागणेचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. आमचे मोदें तुजें आसणें वळखूंक आमकां शिकय आनी आमच्या शापाय शमायक आनी जाणट्यांक राख आनी सांबाळ. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. मोशांनी तुमचें बलिदान सरपदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा तुज्या उदारपणान आमकां दिल्याय ती देणी आमी तुका वोगता तितून दयेन मानून घे. ह्या बलिदाना वरवीं आमकां ह्या संवसारान पवित्र कर आनी सासणाच्या सुखाक पावय. हें आमी मागता आमच्या सुमया जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा कडेन उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वपवित्र आनी सासणाच्या देवा, सर्वकाळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें आंकवारी मारयेतावन जल्म घेतलो. क्रुसाचें मरण सोसून सासणाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जिवन जावन सासणाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गींच्या सोर दलबरां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. दरबाराचो सोर्वेस्पोर, सोर्वेस्पोर तूं, स्वर्गानी संवसार भोल्या तुज्या वैभवान. स्वर्गीत तुका सोय सोय, स्वर्गीत तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नामी येता, सर्वेस्पराचे नामी येता, ताका सोय सोय, ताका सोय सोय, स्वर्गीत तुका सोय सोय, स्वर्गीत तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. सावन ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन खोस मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगटुया. सोम्या जेजू तुजें मरण आमी समरमता, तुजें पुनर्जीवनपण आमी परगटा, तुज्या येण्याक आमी अत्रेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे प्रितमीचेर विस्तारिल्ले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवडे बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवंसो दवरून मेल्यांत त्या आमच्या भयणी बाबांची काकूत कर. तांकां आमच्या इश्टागतीन मारल्या समजतांक तुजें परजोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समजतांची दया करून हांवें मागता. अंकर मरे देवाची मागीर सांगायती तुज्या पती चपती भगवान जुझे भगवान दवरुता सरकारीन तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बराबर सगळ्या सुखांत आमकां वांटो दी. ताणें सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. मोगाळ भाव भयणीनो, जावं भुरगीं जावं जाणटीं, आमी सगळीं देवाचीं भुरगीं. तर आमच्या जिवितान देवाचींच भुरगीं कशीं, एकामेकाचीं भाव भयणां कशीं आमी चलोवंक, अदीक करून आमच्या जाणट्यांचो शापाय सामायाचो आमी अदीक मोग आनी हुस्को धरून तांची सभे आमी वागूंक आमकां त्याच बापाचो आदार जेजून शिकयलेल्या मागणेंतल्यान आमी मागुया. आमचे बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची बातां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी, सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशन ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुमच्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बवाडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोशी येताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या ससनांक. आमेन. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. खुशालकायेन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेवंक वेता ती आमचेर सोटी आनी खास तडीन आसा, पूण तुजे काकलुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं. हो जेजू आमचो सुरगुंडार आमच्या जिविताचे यात्रेन तो आमकां सांगात कोत्ता. क्रिस्ती देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं जावन आसा सुभागी. सुमया ते म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. लोक संपर्क साधना वरवीं हें पासत आत्मीक कमिन्यांव आमी म्हणटा. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव स्वत मानता. सगटां परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. हे वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हजें काळजान ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सरशिलो कडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. जेजू म्हाका तुजी गरज, सुखे सोमेचो उदक, Ushea divya volbis lecem, Yon tratsolum volubecem. Ushea divya volbis lecem, Yon tratsolum volubecem. Tuche bogor magna jivi, Nam bol Jesu ani podvi. Tuche bogor magna jivi, Nam bol Jesu ani podvi. Mitau Jesu punakasar, Della ponti della vine, Katololo rukakano, Bigololo kurisano, Katololo rukakano, Bigololo kurisano. मोगळा जेजू, जिविताच्या उंड्या हे वेळार तुका आमच्या काळजान येवंक आमी आशेता. जरी उंड्याच्या रुपान आमच्या काळजान येवंक तूं शकनाय, एकेकरीत भाशेन ओत्मीक वाटेन आमच्या काळजान येवन तुजें बिराड तूं कर. तुज्या आसण्यान आमचें जिवीत सुफळ जावन दी. किरीत भाशेन जेजू आमी मागता, ह्या आख्ख्या संवसाराचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ही संवसारांत पसरतली पेस पिडा पयस करूंक तुकाच पदवी आसा. ही पेस पिडा आमचे वेली पयस कर. आमकां सगल्यांक तूं राख आनी सांबाळ. एकेकरीत भाशेन आमच्या शापाय शामायक आनी आमच्या जाणट्या भाव भयणांक आमी तुजे सवे उबारता. तांच्या सांगाता तूं राव, तांकां बरी भलायकेन राख आनी सांबाळ. जीं मरून गेल्यान तांकां सर्गींची शांती फावो कर. आनी आमच्या जाणट्यां सवे, आमच्या शापाय शामाय सवे आमी मोगान मोग मोयपासान ताचे सवे वागूंक, तांकां आमी वेळ दिवंक, तांकां आमी सांगात करूंक आमकां आमच्या मनांत तूं घाल जेजू. प्रार्थुया. सुर्गींचे बापा, तुज्या पुतान आपल्या कोश्टा मरणाच्या उगडासाक उतरां व्हडत्या मोगान आमकां घडोवन दवरला तो संस्कार आमी आतांच घेतला. ताचे वरवीं सासणाचें जिवीत आमकां मेळोशें कर म्हूण आमी मागता. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सुमनाची कार्यावळ. ह्या सुमनान मेलोल्यांक मिसाई पुरी मंगळारा दीस 7 वरांचेर मारिया जुलिएटा डिसुजा आझिलो पयल्या वर्साचें मीस, तशेंच जेनरोजा मिनेझस पानारी पयल्या वर्साचें मीस. सोनवारा दीस 7 वरांचेर ओलिंदा सिसिलिया नरोना रानोय तिसऱ्या वर्साचें मीस. जुलयाचे 26 वेर मुणगे फाल्यां सान जोकीम आनी आना जेजूच्या शापाय शामायची आमी परब पाळटा. हें मनान धरून आयचो आयतार विश्व शापाय शामायचो आनी जाणट्याचो दीस म्हूण आमच्या पाप साहेबान परगट केला. आयच्या मिसार केरीत भाशेन आमच्या शापाय शामायचो उगडास करून तांचे खातीर देवाक आर्गां दिल्यांत आनी तांचे पासत आमी मागला. तांचो मोग करूंक, तांची निगा घेवंक आनी तांचे बरोबर चलूंक आयच्या दिसा जावं दी आमचो खोल निच्यो आनी हावेस. आगोस्ताचे 4 पवित्र सभा सान जुआंव मारिया वियानी ह्या भाग्यवंत याज्ञिकाची परब समरमता. सान जुआंव मारिया वियानी जावन आसा फिरगोजांनी वावुरतल्या याज्ञिकांचो आस्कारी. आमच्या दोन प्रांतान येता तो आयतार आमी गोवळ्यांचो दीस मनयता, पास्टर्स डे. ह्या दिसा सुमयार आमच्या दोन प्रांतान वावुरतल्या सगल्या गोवळ्यांचो उगडास करुया आनी तांचे पासत किरीत भाशेन मागुया. Conference of the Catholic Bishops of India CCBI संवसाराचे भलायके पासत एक नॅशनल प्रेस सर्वीस मांडून हाडटा. ही मागण्याची रीत ऑगस्टाचे 7वेर रातच्या 8:30 ते 9:30 वाजता जातली आनी कॅथलीक सॅटलायट टेलिव्हिजन चॅनल्स हांचेर इन्क्लुडींग गोंयच्या CCR टीव्हीचेर टेलिकास्ट जातली. एक समुदाय कशी संवसारान महामारीचे पिडेक लागून सोंसतल्या पासत, हे पिडेक बोली जावन ह्या संवसाराक ओंतलेल्या पासत, पिडेस्तांची सेवा करतल्या आनी निगा घेतल्या पासत आनी पेस पिडा बेगीनूच पयस कर म्हूण मागून ह्या एका वराच्या मागण्याचे रितीन आमी सगळीं वांटो घेवया. सप्टेंबराचे 8वेर आमी सायबीन मायच्या जल्म दिसाची परब मनयता. हे परबेक तयारी कशी ऑगस्टाची 30वेर तावन नोवेनां सुरू जातात. नोवेनाची इतिहासां भेटूंक सोदतात तांणी इगोर्जेच्या ऑफिसान येवन दिवची. तुमकां सगल्यांक म्हज्या याज्ञीक बाबांच्या नांवान आनी डियकनाच्या नांवान एक सूख शांतीचो आनी बरी भलायकेचो आयतार आनी सातोळो आमी आवंडेता आनी मागता आनी सगल्या आमच्या शापाय शामायक हॅपी ग्रँड पेरंट्स डे आमी आवंडेता. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. सर पविदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात शेपाय शेमायचो आनी जाणट्याचो मोग आनी हुस्को धरून क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Santan touché sous fortuné de vous ala na tutuso so mimoso rasamoso nandamai torutuso so mimoso